बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भवन भनिनो साम्युएलाचे पहिले पुस्तक अवस्वर 12:20 वळींत देवाचे उतर सांगता, तुम्ही सर्वेस्पराक भियोन चला आणि सगळ्या तुमच्या काळजान विश्वासीपणी ताची सेवा करा. तुमचे पासत ताणे केल्ली वर्ती कार्यां मनान धरा. आमच्या पासत सर्वेस्परा देवान केल्ली वर्ती कार्य ती मनान धरून ताची सेवा करूंक देवाचे उदर आमकां आज उलो दिता आसतना ह्या बोपय सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक आमी स्वागत करया. ताचे बरेपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवन ताकाचे आराधन आमी करया. गावन गीत, म्हज्या देवा तूं सर बरो, रसनार म्हजो धनी करो, सगळ्या काळजान मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 8 5 अंको 20 आणि 3 पेज नंबर 23 ये 8. म्हज्या देवा तूं बरो, रसनार म्हजो धनी खरो, सगळ्या काळजान मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीस म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीस म्हजें तुका दिता. कितलो मोग मोसो केलोय, म्हाका रसलोय, म्हाका पोसलोय. हर एक म्हजो अपराध सोसलोय, कोंडांतलो येदोळ राखलोय. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीस म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीस म्हजें तुका दिता. समेस्त मनीस तुजी भगी, तुज्या सारक्या सुरपायेची म्हजे बरीस सवांग देखता.
मोसोर अगे सोडता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीस म्हजे तुका दिता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीस म्हजे तुका दिता काळीज मोचे तुका दिता काळीज मोचे तुका दिता. Semia Jesu या बोपोबी सक्रमेंतांत मुझे पसो तू हजर जलाय तुझो तो दैविक मोग तुझ्या पवित्र सन्निधानांत नियाळचे भाग तुवें म्हाका फोव केलाय. सम्या तुझ्या परगट चिन्हे वेळार सभारांक तुवें तुजो सांगात दिल्लोय. सुंकागार मातेव आनी जाकेबाक तुजो तुवें सांगात दिलोय. तांचे सांगाता तूं जेवकी जेवलोय. लाजराक आनी ताच्या भयण्यांक तुवें सांगात दिलोय. भुकेन आनी गवळी नासलेल्या शेळया परी आसलेल्यांकी तुवें सांगात दिलोय. एम्माउसाच्या वाटेर कंतीस जाल्ल्या दोगा शिसांक सांगता तूं समखालोय आनी तांकां तुवें बरी खबर परगटली. म्हज्या जिणे पयनार सोम्या तूं म्हाका तुजो सांगात दिताय. म्हज्या दिसपरत्या जिवितांत हर एक घडये तुझ्या कृपेदनाने भरोवन तूं म्हाका चलोवन व्हरताय. तुझ्या मोगांत सोम्या सदांच तूं विश्वासी रावलाय. हांव तुजें तें बेविश्वासी जाल्यार सोम्या तुवें म्हाका सांडूनाय तुवें म्हाका सोडूनाय. पूण तुज्या विश्वासपणान तुवें म्हाका चलोवन व्हेलाय. आज ह्या तुझ्या पवित्र संगतपणांत रावून तुझ्या पवित्र सक्रामेंता मुखार तुझे हजारपण वळखून घेवन सोम्या म्हजें काळीज म्हजें मौन हांव तुजें थंय परतून उबारूंक आशेता. तुझे बरेपण म्हज्या जिवितांत वळखून घेवन तुका अर्गां दिवन तुजी स्तुती गावंक हांव आशेता. आमची जबाब सोम्या आमी तुका अर्गां दिताव. सम्या आमी तुका अर्गां दिताव. आयच्या दिसाच्या सर बरेपणा पासत सम्या आमी तुका अर्गां दिताव. आमकां ह्या घडये पर्यंत राखून सांबाळ वेल्ल्या पासत सम्या आमी तुका अर्गां दिताव. बऱ्या भलायकेंत तुवें आमकां दवरल्या पासत सम्या आमी तुका अर्गां दिताव. आमचो वर्तो मोग केल्ल्या पासत सम्या आमी तुका अर्गां दिताव. आमच्या जिणे पयनांत आमकां तुजो सांगात दिल्ल्या पासत सम्या आमी तुका अर्गां दिताव. आमचो खरो इश्ट जाल्ल्या पासत सम्या आमी तुका अर्गां दिताव. आमच्या जिवितांत आमचो दैवीक मेस्त्री तूं जाल्ल्या पासत सम्या आमी तुका अर्गां दिताव. आमच्या जिविताच्या कश्ट अनवारांनी लारां तुवें निवारिल्ल्या पासत सम्या आमी तुका अर्गां दिताव.
आमचो हात धन तुवें आमकां चलोवन व्हेल्ल्या पासत सोम्या आमी तुका अर्गां दिता आशिर्वादा वयर आशिर्वादां तुवें आमकां दिल्ल्या पासत सोम्या आमी तुका अर्गां दिता आमकां कितें सकट गरजेचें तें वदक सून दिल्ल्या पासत सोम्या आमी तुका अर्गां दिता सम्याक आमी अर्गां दिवन गवया गीत अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नांवाची स्तुती करया ताका नांवाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपडुया गायनाच्या बुकांत गीत संको B4 पान संको 30 आनी 7 पेज नंबर 37 B4 अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नांवाची स्तुती करया ताका नांवाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपडुया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नांवाची स्तुती करया ताका नांवाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपडया कीर्तन 103 कीर्तनात कीर्तनकार म्हणटा आत्म्या म्हज्या सुरेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरा नाका सम्याचे बरेपण आमच्या जिवितांत ताणें केल्ले अजाप विस्मित आमी उडास करया आनी ताका आमी अर्गां दिवया सम्यान केल्यांत कितली विचित्रां देखात तुमी ताची विस्मिता महिमा गाजतात ताची कृत्या मानाक ताच्या आमी गावया सम्यान केल्यांत कितली विचित्रा देखा तुमी ताची विस्मिता महिमा गाजतात ताची कृत्या मानाक ताच्या आमी गावया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नांवाची स्तुती करया ताका नांवाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपडुया आमच्या दिसपरत्या जिवितांत हर एक घडी आमकां राखून सांबाळवेल्ल्या सम्याक हर एक आमकां कितें गरजेचें तें वदक सून दिल्लें आमच्या सम्याक ताच्या मोगान आमकां सांस आरावन धरल्या आमच्या सम्याक आमी अर्गां दिवन वाखाणया तुजी महिमा आमी गावया सर्ग संवसार ताणें रचला खाना जेवणान आमकां पोसला पिता विघ्नांत येदोळ राखला पिडे शिडे ताणें सांबाळला सर्ग संसार ताणें रचला खाना जेवणान आमकां पोसला वायटा विघ्नांत येदोळ राखला पिडे शिडेंत ताणें सांबाळला अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नांवाची स्तुती करया ताका नांवाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपडया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नांवाची स्तुती करया ताका नांवाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपडया हालेलुया हाले हालेलुया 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 हालेलुया
अर्घाव तुका सोमिया उगलाप तुका सोमिया स्तुती तुका सोमिया महिमा तुका सोमिया हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावन भयणीनो, देवान आमकां दिल्ल्या सक्ते पैकी उडासाची सकत एक बोवापुरबायची सकत जावन आसा, भोगरजेची ती सकत जावन आसा. आमी सबारपोटी पळयता मनशाक ताचो उडास सकत उणी जाता, ह्या उडास सकतच वेता. डिमेन्शिया वा अल्झायमर तसली पिडा असल्या मनशां ते अशें जाता आनी तांचें जिवीतच भोव कश्टाचें जाता. मगाचे न्हू ही उडासाची सकत देवान आमकां दिल्ली, भोव गरजेची सकत, ती आमी सारक्या रितीन उपयोग करची गरज आसा. पवित्र पुस्तक आमकां ह्या दिशेन स्पश्ट समजून दिता कितें आमी नीज जावन उडास दवरी जाय आनी कितें आमच्या जिवितांत आमी विसरोवन सोडी जाय. ह्या विशयांत आमी सारकी समजून जोडीन हांव जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें जिवीत सबारपुटी विशेषच्या वायटाक वळोवंक जाता. आमच्या जिणेचेर आमी एक नदर घालूं जाल्यार कितें सक्कड आमी सडाव जावन उडास करता. मोगाचे न्हू आमी मोबायल या कंप्युटर तसले गॅजेट्स उपयोग करता आसतना तसले गॅजेट्सांत थंयसर एक मेमोरी म्हूण आसता. त्या मेमोरींत सभा संगती स्टोर करून दवरले आसात. आनी मोगाचे भाव भयणीनो आमी पळयता जर तर आमच्या मोबायलांत सबार मेसेजी या विडियोज या मस्त संगती आमी थंय दवरले जाल्यार थंयसर मागीर ते फोन सारक्या रितीन काम करिना, ताका हँग जाता म्हणटात, ताची स्पीड उणी जाता, मेमोरी तातूंत ना, स्पेस तातूंत ना. आनी त्या वेळार ते मोबायल आमकां सजेस्ट करता तुवें दवरलेले मस्त चड जालां ते तुवें डिलीट करीसय म्हणून. थंयसर मेमोरी उणी आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी थोडे संगती सेव करून दवरची गरज आसा आनी थोडे संगती ते डिलीट करची गरज आसा. आमच्या उडासांत कितें आमी दवरूं जाय तें मात दवरूं जाय, कितें गरज ना तें आमी काण सोडूं जाय. तें जाल्यार मात्र जिवीत सारकें जाता. एक काणी मोगाच्या भाव भयणीनो म्हाका उडास येता. दोग जण इश्ट मरुभुमींत ते चलून आसले की तांचे मदें कितें उलयतना एक वाद उपजालो आनी त्या वादांत एकल्यान तांचे मदें एकल्यान रागान आनी एकल्याच्या कानसुलाक थापड मारलें. आतां ते दोगूय इश्ट जाल्ल्या वरवीं मार केल्ल्याक मस्त बेजार जालें, पूण ताणें कितेंय सांगूंक ना ताच्या इश्टाक. ताणें बागोवन थंयसर रेवेर बरयलें, आज म्हज्या अती मोगाळ इश्टान म्हाका कानसुलाक मारलें. हें ताणें थंयसर रेवेर बरयलें आनी तें मुखार गेलें. अशें मुखार वेता वेता आसतना थंयसर उदकाचो जागो आसलो, ओएसिस म्हणटा मरुभुमींत उदकाचो जागो आसा. थंयसर उदक पळोवन ताणें चिंतलें या आमी उदकांत देवया, इल्लें गरम आसा, आमकां आमी इल्लें थंड करया म्हणून ते उदकांत देवले. आनी उदकांत दोगी न्हांवंक गेल्ल्या वेळार तो मार केल्लो केदांत बुडोवंक लागलो. आनी मार केल्लो तो केदांत बुडटा बुडटा आसतना ताका मारिल्ल्यान आपल्या इश्टान ताका बाचाव केलो. वयर आयिल्लेंच बाचाव जाल्ल्यान त्या इश्टान फातरार अशें बरयलें, आज म्हज्या मोगाळ इश्टान म्हाका बाचाव केलें. थंयसर एक फातर आसलो, व्हड फातर, त्या फातरार ताणें बरयलें, आज म्हज्या इश्टान म्हाका बाचाव केलें. तवळ त्या मारगल्ल्या त्या इश्टान ताका विचारलें, हांवें तुका दुखयल्ल्या वेळार तुवें रेवेर बरयलें, पूण आतां बरें केल्ल्या वेळार तुवें फातरार बरयलें कित्याक? ताणें जाप दिवन म्हळें, केदळा जिणयेंत वायट संगती घडटात, दूख भोगता वा कोडू अणभव मेळटा, तो आमी रेवेर बरोवंक जाय, कित्याक बोगसाण्याचें वारें तें माजवयता.
पूण केदाळा हेरां आमकां बरें करतात ते आमी फातरार कांतय जाय तें केदींच माजवाना. देखून मलगडाची सांगणी आसा तुका वायट घडटना सलवणी मेळटना ते रेबेर बरय पूण बरेंपण फातरार कांतय. मुखाच्या भावनो भयणीनो आमच्या आनी आमच्या देवा मदल्या संबंदांत सबारपटी अशेंच जाता. देवा तावन आमकां सगळें मेळचें बरेंच जावन आसा. देव कितेंच वायट पाड करिना पूण सबारपोटी आमी ताका पाटी दिवचें आमचें पातक मात्र. आमच्या जिणयेंत आमी लेखाक धरचे सबारपोटी जावंक पावता सलवणी बेजाराय दूख खंतीची गडिता मात्र. ताच्या की 100 वाट्यांनी कितल्याक सडीत मापान देवाचें बरेंपण हर एका दिसा आमी पळयता जाल्यार ते आमी वळखून घेना आनी देवाक आमी अर्गां दिवच्यान फाटी सरता. त्या देखून मोगाचे भाव भयणीनो देवाचें तें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी सदांच वळखून घेवचें. हेरांनी केल्लें आमकां बरेंपण आसा तें आमच्या मतींत आमी सदांच दवरूंक जाय. पूण कितेंय वायट आमच्या जिवितांत घडलें आसा हेरां तर कितें आमकां वायट मेळ्ळें आसा तें आमी कितले वेगी जाता तितले वेगी आमी तें विसरोवन सोडूंक जाय, तें डिलीट करीत जाय. जर तर मोगाच्या भावान असले संगती आमच्या मनांत आमी दवरता ते दवरून कान घेता आमचें जिवीत हँग जाता. सारक्या रितीन मुखार वचोंक तें जायना. कशें मोबायल हँग जाता गी त्या रितीनच आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो एक शांती समाधानेन आमी मुखार वचूंक शकना. समतोलन आमच्या जिविताचें आमी होगडावन कान घेता. सबारपोटी कावन्सिलिंगाक लोक आयिल्ल्या वेळार हे एक ऑब्जर्वेशन केल्लें आसा. मस्तू संगती कितें दवरूंक नजो आसलें तेच मतीन काणगोवन दवरता आनी नाका जालें तसलें पिडा आमी मागोवन कान घेता. पूण कितें आमच्या मतीन आमी दवरी जें आसलें तें आमी विसरून सोडटा. आमी आमच्या मनशा सैमांत उलटा काम करता मोगाच्या बाबरीनो. त्या देखून आज आमी ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार ती कृपा जोडी जाय. सौम्या ती कृपा आमी मागूंक जाय. बरेंपण म्हज्या जिवितांतलें सौम्या सदांच हांवें उडास दवरूंक तुका सदांच सर्गा होगलाप दिवन तुजी स्तुती गावंक सौम्या तूं म्हाका फोव कर. आनी कितें सक्कड हांवें विसरा जाय म्हज्या जिवितांत हांवें बेगीनच विसरोवन सोडूंक आनी म्हजें मन काळी सदांच नितळ निर्मळ दवरूंक सौम्या तुजो आदार म्हाका दी म्हणून आज आमी सौम्या लागीं प्रत्येक जावन मागया. हे गिडभर आमचे दोळे आमी दांपया. कसलेंय आमच्या जिवितांत आमी मतीन दवरूंक नजो तसलें आज दवरून कान गेलां तर आज ते आमी सौम्याक समर्पण दिवया. आमच्या जिवितांत सबार तराचें बरेंपण सौम्यान तिच्या हेरांनी केल्लें आसा तें जर आमी विसरोवन सोडलेलें आसा तें उडास करया. आज नव्यान आमचें जिवीत सौम्याक समर्पण दिवन आमी सौम्या सांगया काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. काळीज म्हजें सौम्या आज हांव तुका भेटयता. काळजांत हांव तुका आज अर्गां दिता. म्हजें जिवीत तुका आज हांव भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सौम्या म्हजें सर्वस्व आज तुका भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. बापा आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. बापा आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता.
भेटयता जेजू आज भेटयता जेजू आज भेटयता काळजांत तुका अर्गां दिता सर्वस्वचे तुका आज भेटयता काळजांत तुका अर्गां दिता सर्वस्वचे तुका आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता जेजू आज भेटयता बापा आज भेटयता त्रिएक देवाक अर्गां दिवन आमचे जिवीत आज ताका आमी भेटोवन दिता आसतना ह्या वेळार आमच्या काळजाचे सौरत्रेक आयच्या दिसाची आमची मागणी ते सवा कितें आसा ते सकट आमी आज समर्पण दिवया आज जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आमी अर्गां दिवन तांचे पासत मागता हा जल्मा दिवस संभ्रमता आनी धन्य देवाक अर्गां दिता अल्रिया सिक्वेरा तशेंच सुरत घालता जल्मा दिवस आचरण करता पावन मोंतेरो तशेंच जल्मा दिवस आज संभ्रमता आयलोना क्वीन फेर्नांडीस परमुदितावन जल्मा दिवस संभ्रमता अश्विनी फेर्नांडीस आनी धन्य देवाक अर्गां दिता हांचे सवय आमी सोम्याक आज अर्गां दिवया तांच्या जिविताच्या देण्या पासत सोम्याक आमी वाखाणया आनी तांचेर ताच्या कुटुंबाचेर देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी मागया हांगासर सभासद नेमका तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान उतरल्या सर कृपे देण्या पासत आज अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा प्रत्येक जावन सुरत घालतावन आज अर्गां पाठयता अर्बन सिक्वेरा सायकलाच्या शापा पासत तशेंच अर्गां आज दिता बंटवळतावन जेसिंता वेगस जेजूच्या पवित्र काळजाक अर्गां पाठयता कुटुंबांत लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत रोशेल डिसोजा फेरातावन अर्गां दिता चेराल्ड सिक्वेरा हाचे सवय आमच्या कुटुंबांत देवान सभार अजापा विजमिता केल्यान आशिर्वाद आमकां फाव केल्यान ते सकड मुडास करून सोम्याक आमी अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सभार जण आमकां विविध सहा पासत मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचो ह्या वेळार मुडास करया विशेषच्या कश्टा दुखांत पिडेशिरें उलवरच्या आमच्या भाव भयणीक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया जिवितांत निराश कंगाल जाल्ल्यांक आज आमी सोम्याक समर्पण दिवया आज हांगासर आमकां प्रत्येक सावन मागोवंक सांगलेलें आसा किमो पॅन्क्रिएटीक कॅन्सर पासत दिवचो तो बऱ्यान जावच्या पासत जिनेवीव डिसोजा तशेंच आमकां सभारांनी मागोवंक सांगला आस्पत्रांत आशिल्ल्या पिडेस्तां पासत परिक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत सभार जाणां कामां सोदून आसात जेनी फुडारांत मुखार वचोंक देवाचो आदार मागोवन आसात तांकां हर एकल्यांक सोम्याक आमी समर्पण दिवया आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या समेस्तांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवन हसनाचो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जावन आमकां मागोवंक सांगला पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासत एलोना क्वीन फेर्नांडीस तशेंच सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट आज आमी प्रत्येक जावन मागता देवादीन पेट्सी कार्डोजा कुर्ला मुंबय तावन देवादीन निकोलस पिंटो आंजेलो तावन देवादीन मॅक्सिम मार्टिस पुत्तूरू देवादीन सेवरीन मार्टिस पुत्तूरू देवादीन फ्रांसीस आनी पियेदादे
Pereira, देवादीन Nancy Fernandes, देवादीन Jerome आणि Agnelia de Silva, देवादीन Alice Monize, देवादीन बापू Valerian de Silva उडुपी, देवादीन John Dennis Saldana आणि Christine Saldana, देवादीन Simon Peter Fernandes नकरे, देवादीन Joachim de Souza गोरेगाव हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सुमेस्तांक सुम्या समोर आमी दवरया. सस्नसो विशेव तांकां आमी मागया. सस्नसो विशेव दी तांकां ये सुम्या आनी निरंतर प्रकाश संचे फंकुंदी समाधानान ते विशेव घेवन दी. आमेन. सरल्या सुमेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशेव घेवन दी. आमेन. सुम्याचे आशीर्वाद भक्तीपणी आमी आतां स्वीकार करया. Year 32, page 28. संतस भरीत काळसान मंदिरांत जमल्या, कीर्तनांनी सोम्या तुजी स्तुती गाता. खालतेपणी धन्या प्रणाम अर्पिता, तुझे कृपेन भरमन परता. तुझे वेदी भोवती एकठांय जाल्या, आमकां स्वामी आस्वापून दिता. भक्तीन उर्बेन तुका आराधन करता, सर्वेश्वरा आमचेर घाल तुजें बेसांव. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सरस्परा देवान अब्राम बापा लागीं एक सल्लो केलो, एक करार केलो. ताका बसायलें की तो जातलो म्हणून जनांगाचो बापूय. आनी ह्या खातीर अब्रामाचें नांवच बदलिलें. अब्राम आशिल्लें नांव अब्राहम म्हूण ताका केलें. तो जावन आसतलो मूळ बापूय सर्व आशिर्वादाचो, सर्व परचेसो. आनी ती बसवणी अब्राम बापाक देवान दिल्ली, आमकांय ताणें दिला. कित्याक तो सदांच ताच्या बसवणेंत विश्वासी जावन आसा. आमकांय देव ताच्या आशिर्वादान बरोवन चलोवन व्हरूंक शकता. हें सत्य आज आमी वळखून घेवया आनी आमकांच आमी सोम्या मुखार दवरया. सोम्याच्या आशिर्वादाची व्यक्ती जावन ह्या संवसारांत आमी जियोंक आनी ताची आशिर्वादां आमी आमच्या मुखांत चड आनी चड लोकांक मेळोवंक आज ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आमी मागया. आमची पातकां वळखून बक्षाने मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर्पवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदांच सांकवार मरयेक
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करू आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुका आमी उलो मारताव आमकां पाव. तूं काकुळदार देखून तुजेर आमी विश्वास दवरताव. दयेन आमकां राख, आमची पातकां धुवन काडून आमकां नितळ कर आनी तुवें बसयलेलें दायज जोडूंक आमकां संपूर्णायेन आयती कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. अब्राम धरणीर सरपडलो आनी देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, हो तो सल्लो हांव तुजे कडेन करतां तो सबा राष्ट्रांचो बापूय तूं जातलोय. ह्या फुडें तुजें नांव अब्राम न्हय, तुजें नांव अब्राहम जावंक जाय, कित्याक हांव तुका सबा राष्ट्रांचो मूळ बापूय करतलो. हांव तुका फळाबरीत करतलो आनी व्हड संतत तुका दितालो. राय तुजे तांव उपजतले. तुजे कडेन आनी तुज्या उपरांत तुज्या वंशा कडेन संतती तांव संतती पर्यंत हांव म्हजो सल्लो शाश्वत सांबाळटलो. तुजो आनी तुज्या संततीचो देव हांव जातलो. तुका आनी तुज्या उपरांत तुज्या संततेक तूं आसता वस्तीकन आसताय तो देश हांव दितलो. सगळो कानान देश तुज्या संततेक शाश्वत मेळटलो आनी हांव ताचो देव जातलो. आनी देवान अब्राहमाक म्हळें, पूण तूं म्हजो सल्लो सांबाळटलोय. तूं आनी तुजे फाटल्यान येतले ते तुजे संतत वंशेन संतती तांव संतती पर्यंत तो सांबाळटले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सरस्परा सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक सदांच आपल्या कराराचो उगडास आसा. सरस्पराचो आनी तुज्या पदवेचो आसरो घेया. दिसा ताचे मुखामळ सदीत रावा. ताणें केल्ल्या आश्चर्या विस्मिताचो उगडास काडा. ताणें उसारली न्याय निर्णय तुमच्या मतीक हाडा. सर्वेस्पराक सदांच आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या साकरा अब्राहमाच्या भुरग्यां बाळांनो, ताणें विंचून काडिल्ल्या इस्रायलच्या संततीचे न्हू. सरस्पर म्हणटा तोच आमचो देव. ताची विधी नियमां आख्ख्या संवसारार चलतात. सर्वेस्पराक सदांच आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताणें केल्ल्या बसवणेचो 1000 तकल्यो पर्यंत ताणें केल्ल्या सल्ल्याचे सदांकाळ ताका उगडास आसा. ताणें अब्राहमा सवें केल्लो करार, इजाकाक सपूत घालून दिल्ली बास तीच ती. सर्वेस्पराक सदांच आपल्या कराराचो उगडास आसा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. आज तुमची काळजां धरून करी नाकात. बगार सरस्पराचो ताळो ऐका.
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमच्या सवे असो सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुमिया जेजून जुदेवा लागीं म्हळें सदस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना जुदेवानी ताका म्हळें तुका देवसार लागला म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें अब्राहम मौन पावलो प्रवादी मौन पावल्यात आनी तूं जो कोण म्हजी उतर पाळटा तो मौन देखचो ना म्हूण सांगताय तूं कितें मौन पावले आमच्या बापा अब्रामा प्रास व्हरतो गाय प्रवादी मौन पावले तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय जेजून जाप दिली हांव म्हजीच वडवीक उलयन जाल्यार म्हजे वडवीकेक मोल ना म्हजी वडवीक उलोवंक म्हजो बाप आसा त्या बापाकच तो आमचो देव म्हूण तुमी म्हणटात तुमी ताका वळखनात पूण हांव ताका वळखता आनी हांव ताका वळखना म्हणून जाल्यार तुमचे बरीच हांवें फटकिरो जाय पूण ताका हांव वळखता आनी ताचें उतरी पाळटा तुमच्या बापा अब्रामाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोश जालो ताणें तो पळयलो आनी ताका आनंद जालो तितल्यार जुदेव म्हणाले तुका 50 वर्सां सय जावनात तुवें अब्रामाक पळयलाय कितें जेजून तांकां म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता अब्राहम आसचे आदींच हांव आसा तवळ तांणी ताका मारूंक फातर विंचले पूण जेजू लिपलो आनी देवाळांतलो भायर सन गेलो देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता मगाच्या बाबा भयणीनो एका फिरगजेंत ल्हान फिरगज त्या विगारान 2 पट्ट्यो दवरिल्ल्यो नांवाच्यो पट्ट्यो एक जावन आशिल्ली त्या फिरगजेंत आशिल्ल्या सकट लोकांची नांवां भुरगीं वजन सकट नांवां आनीक पट्टी जावन आशिल्ली कोण सकट फिरगजेतावन मरण पावल्ले आसा अंतरले आसा तांची पट्टी पूण त्या मरण पावल्ल्या पट्टेंत ताणें वयर बरयल्लें चेंज ऑफ रेसिडेंस म्हणून ती मरण पावल्यांत म्हूण बरोवन येतलें चेंज ऑफ रेसिडेंस तांचो वस्ती तांणी बदलिल्या म्हणून एकल्यान तें पळयल्यान ताका विचारलें हें कित्याक तुवें चेंज ऑफ रेसिडेंस बरयलाय डेड पर्सन्स म्हणून या फेथफूल डिपार्टेड म्हूण कित्याक बरोवं नाय म्हूण विचारल्याक त्या विगारान दिली जाप जावन आसा जेजून सांगली आयच्या दिसाची ती उतरां जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना म्हूण जेजूस सांगता ह्या म्हज्या फिरगजेंत जेजूचें उतर पाळून जियेल्ली ही सकड ती मरोनात तांणी तांची वस्ती बदलिल्या जेजू सरशी ती गेल्यात हो म्हजो भावार्थ जावन आसा हो म्हजो विश्वास जावन आसा त्या देखून त्या दिशेन हांव तांकां त्या रितीन हांव तांकां लेखता म्हणलो तो मगाच्या बाबून जेजून सांगली ती उतरां जो सवांजेल 16 आनी 3 वळींत आमी वाचता जेजू म्हणटा हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां सासणीक जीव दिवची मनीस कित्याक उपकारना पूण हांवें तुमचे लागीं उलयल्ली ती उतरां सासणाक जीव दिवची तसली आसली मगाच्या बाबनीनो जेजू आमचे लागीं सासणीक जिवीत दिवची तसली उतरां उलयता आनी ती उतरां स्विकार करून त्या उतराचे सता वळखून त्या सता ते आमी जियेता आमी ताचे ते सासणाक जियेता म्हणलें सत जेजू आमकां आज उगडापे करता जो देवांक हें सत वळखून घेवंक साध्य जावना त्या देखून तांणी फातर विंचले जेजूक मारूंक पूण आमी हें सत वळखून घेता आनी जेजू तें सासणाक आमकां जियोंक आसा
म्हणल्यार वळखून आमच्या जिविताची मेटां काडटा तो भरवोसो आनी तो भावार्थ आमच्या जिवितांत आमी थीर दवरच्याक आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागया. C39, page 123. स्वीकार कर बापा काणिकामची भक्तीन भेटयता तुका आमी ती स्वीकार कर बापा काणिको आमी ह्यो हाडून आयल्या हुंडो आनी वायन हो तुका भेटयता तन मन धन आमचे तुका अर्पिता तुज्या मोगान जियेवंक आशेता स्वीकार कर बापा काणिकामची भक्तीन भेटयता तुका आमी ती स्वीकार कर बापा. म्हज्या भावांनो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सर्व त्या सावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेयमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा तुका वो यज्ञ समर्पितांव ताचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाले ताचे वरवीं आमची काळजां आनी आमचे जिणेची साल बदल आनी सगळ्या संवसाराक तुजी सोडवण पावय हे आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्याय सव्यास आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया व अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुज्या महिमेची वाखणणी आपल्या कुर्साच्या उतरावरत्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय. देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचे थंय तूं भोव मोगाळ तुका आमी हांगासर बटयलेल्या ह्या उंड्याचेर आनी दाखा वायनाचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड म्हूण आमी तुजे लागीं मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा जेजून आमकां आपलो व्हड मोग दाखयलो आपल्या शिसां बराबर जेवण करतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली तिचेर आशिर्वाद घालो तुका दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराची हें रगत. पदकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत ते वारोवतले. हे म्हज्या उडासाक करात. Pavarta so good परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. ह्या खातीर भोव मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी उडास करता. तो संवसाराचो सर्वंदार आमचें बलिदान जावन आमकां तुजेशी व्हरूंक ताणें आपणाकच आमच्या हातांनी घालो. सर्वेस्पर आमच्या देवा, आमचे मागणे आयक. ह्या जेवणांत वांटो घेतलेल्या आमा सुमेस्तांक तुजो मोगाचो आत्मो दी. त्या आत्म्याच्या देण्यानी तुज्या पवित्र सभेंत अदीक अदीक एकवटान आमी जियेशें कर. फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापा बराबर, सगळ्या आमच्या हेरा गवळ्या संगती आनी तुज्या परजे पासत वावुरतात त्या सगळ्या बराबर तुज्या पवित्र सभेंत आमकां एकठांय कर. आमी मोग करता तांकां विसरूं नाका आनी आमी फावो तितलो मोग करिना तांचोय उडास कर. शांतीन मरोवन गेल्यार तांची दया कर. माया मोगान तांकां तुज्या गोपान घे. सुरेस्परा तुजे लागीं आमी मागता भगिवन ओंकार मोरये देवाचे आनी आमचे माये बराबर. भगिवन जुजे तुज्या पती बराबर एक दीस तुजेशी आमकां सगळ्यांक एकठांय कर म्हूण सगळ्यांक तूं एकठांय कर. तुज्या राजांत सदांच खाल तुज्या मोगाची परब संभ्रमूंक आमकां तूं फावो कर. थंय जेजूचो मोग केला ती सगळीं थांबनासतना तुज्या मनाक गीत गायतलीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशा नत्रेकतल्याक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळे आनी हांगासर जमलेल्या आमकांय तुका सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत रावूंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सुमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जोजयताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सोबे आसो. मोगा सो गुर्त जावन सम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन खुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. ताचे संगी आमी ससनाक जियेतल्या म्हणलो भरवोसो आमकां दिल्लो तो. हिच ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती.
ह्या शलयेते एकवटा रावचे आमी सर्व सुभागी सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. राखून रावला सोमिया येण्याक तुज्या धनियाक जिविता खाण उंड्या रुपार दी तूं मोगाळ सोमिया तारोक जावन मोगान येवन जिवीत म्हाका दिताय कुरपे जरीन भरलाय जिवीत सफळ करताय राखून रावला सोमिया येण्याक तुज्या धनियाक जिविता खाण उंड्या रुपार दी तूं मोगाळ सोमिया. आपल्या खाशा पुताक लेगून देवान वाठोवंक ना पूण आमा सोमेस्त पसो सोडून दिलो. ताका दिला म्हणटच सगळीं बरीं देणी आमकां दिनासतना तो रावचो ना. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा आमच्या आत्मीक पोशणाक तूं आमकां जेजूचें मांस आनी रगत दिताय. हे सदवणेचें देणे घेवन आमी आतां दादोशी जाल्या. ताचे वरवीं सरकार तुज्या सासणीक जिवितांत आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जे 25 पेज 226. जय तुका सडवणदारा जय तुका खुसा जेसूच्या जय तुका सडवणदारा जय तुका खुसा जेसूच्या खुसा तूं जावना साय मूळ मोगानी स्वातंत्र्याचे प्रकाश घालसर मनशांचेर सतावाड सोदतल्यांचेर जय तुका सडवणदारा जय तुका खुसा जेसूच्या मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे करुया निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.